बाबा भयणीनो, तरेतरेच्या खुणा वरवीं देव आमचे लागीं उलयता. जावं खुणा आमच्या जिवितांतल्या घडण्या वरवीं, जावं खुणा मनशाच्या बऱ्या उतरा वरवीं ओ बुदी वरवीं, खुणा मागण्या वरवीं, खुणा देवाच्या उतरा वरवीं. आनी ह्या तरेतरेच्या खुणा वरवीं देव आमकां आपली येवजण उक्ती करता. आनी जेन्ना ह्या खुणा आमी ओळखून घेवन देवाची येवजण स्विकार करता, तेन्ना की देव आमच्या जिवितांत बरेपण हाडटा. भावा भयणीनो, इंच चिंतना मनान धरून आयचो विशय मारये भाशेन दिसपट्ट्या जिवितांत देवाच्यो खुणा ओळखुया हाचेर नियाळ करूंक आयचो सेवा धर्म आमकां आदार करता. भाव भयण, ह्या दिसांनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेची दाखोवण चलता. आनी आमी भावार्थान ह्या भाग्यवंता सरशी येता, ताचे मोजतीन आमची मागणी आमी देवाक उबारता. आनी आज वेलसांवची पवित्र सभा ही रोमारी करूंक हांगासर आयिल्ली आसा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर, ताका आमी मोगान आमचो गोंयचो साहेब अशें म्हणटा. ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारीत जाल्यार संवसारांत व्हड मनीस जावंक ताचें सोपण ताची येवजण जावन आसलेली. आनी हें सोपण, ही येवजण संवसारांत व्हड मनीस जावंक तो पुरी करतना इनास दे लोयला ताच्या कानार पवित्र पुस्तकांतली उतरां सादयता. सगलो संवसार जडीत आनीक आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. आनीक ही इनास दे दोयेल्यान उच्चारलेली पवित्र पुस्तकांतली उतरां ताका स्वता ताचे नियाळ करता. आनीक जें आपलें सोपण आसलेलें, येवजण आसलेली, ती कुशीक धरून देवाचे येवजणेक तो राजी जाता. आनी देवाची येवजण मानून घेवन जेजूचो परगटणार तो जाता. आनी जेजूक परगटूंक आमच्या गोंयांत, हे आमचे गोंयचे भुमेर पर्यंत तो पावता. आनी ताका व्हडलो एक मुकुट खुणाच्या रुपान ताची कूड अजून आमचे मदें जिवी आसा. बाबा भयणीनो, इनास द लॉयल आनी ताणें फ्रांसिसाच्या कानार सादवलेली ही पवित्र पुस्तकाची उतरां ताका जाता देवाच्यो खुणा, देवाची येवजण ओळखून घेवंक. आनी हे खुणेंतल्यान न्हयच तो देवाची येवजण ओळखून घेता, पूण देवाची येवजण स्विकार करून जेजूचो धर्म परगटणार जाता. भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांनी आमी नदर मारीत जाल्यार देव मनशाक आपल्या खुणा वरवीं आपली येवजण उक्ती करता तें आमी पळयता. पयलें वाचप इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांगासर सर्वेस्पर देव आकाशा कडेन उलोवन म्हणटा, तुज्या सर्वेस्परा देवा लागीं तुका एक खुणा माग. ती पातळांतल्या खोलायेंतली उंच स्वर्गावेली जावं, पूण तूं खुणा माग.
आनी असल्या वेळार आकाश सर्वेस्पराक म्हणटा ना हांव मागचो ना, सर्वेस्पराची परीक्षा हांव करचो ना. आनी देवा लागीं तो खुणा मागुना देखून इसायास प्रवादी ताका म्हणटा आतां सर्वेस्परूच तुका एक खुणा दितलो. पडेक आंकवार चली गोरबेस्त आसा, रोकडीच ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमान्युएल म्हणगे आमचे मदें देव हें नांव ताका दवरतली. हे खुणेंतल्यान मनशा कुळाची सोडवण करूंक आसा म्हूण देव ह्या आकाजाक आदींच फुडें सांगून दिता. हाच्या शुभ वर्तमानांत देव मारयेक आपली येवजण उक्ती करूंक तिचे सवे बोडव्या गाब्रियेलाक पाठयता. बोडवो गाब्रियल आंकवार मारेक जाता एक देवाची खुणा. आनीक बोडव्या गाब्रियलाच्या संदेशा वरवीं देव मारयेक आपल्या पुताची आवय जावंक विचून काडला हो संदेश दिता. ही देवाची येवजण मानून घेवंक मारयेक आगोड जाता. कित्याक मारिया आंकवार, जुजे लागीं तिका फक्त लग्नाचें उतर जाल्लें, सांगातेन ती जिये नासली. आनी हाका लागून मारिया प्रश्न करता हें म्हजें सगळें कशें घडटलें. तेन्ना बोडवो गाब्रियल इस्कुटावून तिका देवाची येवजण कळीत करता. पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन तूं गोरबेस्त जातली. आनीक इस्कुटावून ही देवाची येवजण मारयेक सांगल्या उपरांत मारिया ही देवाची येवजण मानून घेवंक तयार जाता. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. ह्या उतरांतल्यान देवाचे येवजणेक ती वय म्हणटा. आनी तरेन आमकां आमची सोडवण करूंक जेजू सोडवणदाराक ह्या संवसारांत जल्माक हाडटा. भाव भयणो, मारयेच्या जिवितांत नोंदोन मारी जाल्यार खिणान दिसपट्टी देव आपले खुणा तिका दाखोवन आपली येवजण फुडें व्हरूंक तिका उलो मारता. आनी खुणा रुपान देवाची येवजण ती स्विकारता. बाबा भयणो, आयचो विशय आमकांय मारये भाशेन दिसपट्ट्या जिवितांत देवाचे खुणा ओळखूंक आपयता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक इनास द लॉयल आनी ताणें उच्चारलेली पवित्र पुस्तकाची उतरां जाली खुणा देवाची येवजण ओळखून जेजूचो पोरगोटणार जावंक. मारयेकूय बोडवो गाब्रियल जालो खुना ताच्या संदेशांतल्यान देवाची येवजण ती ओळखून घेता आनी देवाचे कुशेक येवजणेक वय म्हणटा. बाबा हे भाशेन आमी आमच्याय जिवितांत दिसपट्ट्या जिवितांत तरेतरेच्या खुणा वरवीं देवाची येवजण ओळखून घेवंक गरज. एके वाटेन ह्यो देवाच्यो खुणा आमी ओळखूंक गरज आनी तातूंतल्यान देवाची येवजण आमकां उक्ती जाता ती स्विकार करूंक गरज. कशी आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांतल्यान देवाच्यो खुणा ओळखतल्या आनी देवाची कशी आमी करतल्या. पयले सुवातेर मागण्यांतल्यान आनी देवाच्या उतराचे नियाळ करून ज्यो खुणा दिसपट्ट्यो आमच्या मुखार देव दवरता त्यो ओळखून देवाची खोशी सोदून काडूंक आमकां आदार जाता. दुसरे सुवातेर भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आनी मारिया देवाच्यो खुणा ओळखून देवाची येवजणेक वय म्हणटा. तशेंच आमी तांचे भाशेन देवाच्यो खुणा ओळखून देवाची येवजणेक आमी वय म्हणूंक जाय. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत देव जायत्यो खुणा आमकां दाखयता. तातूंतल्यान देव आमचे लागीं उलयता म्हूण आमी जागृतायेन ताका कान दिवंक जाय आनी देवाची खुशी पाडूंक जाय.
आनी देवाची येवजण आमकां आमच्या मुखार उक्ती जातकच आमी भावार्थान ती स्विकार करूंक जाय. भगवान फ्रांसीस शावेरान इनास्ते लॉयर आनी पवित्र पुस्तकांतल्या उतरांतल्यो खुणा ओळखून जेजूचो परगोंडा तो जालो. तशेंच आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत देवाची खुणा ओळखून देवाचे कुशेक वय म्हणून देवाची येवजण फुडें व्हरूंक ह्या अल्तरार येतल्या जेजूच्याच लागीं आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया.